आयज आमी जी गोंयान एक गोंयकारांक एक उलो मारलेलो, जी गोंयान एक क्रांती घडोवपा खातीर, गोंय राखपा खातीर, आमची जुवारी न्हंय राखपा खातीर, आमचे हे सुंदर जे नेचर आसा हे राखपा खातीर जो आमी क्रांती मिराबागच्यान जी घडयली, आयज तिचे लाट आख्ख्या गोंयभर पसरले आनी आयज हे गोंयभरचे लोक आयज ह्या प्रोटेस्टा फाटल्यान, आमच्या मिराबागकारां फाटल्यान, सावड्डे, सांगे आनी कुडचडेकारां फाटल्यान ठामपणे गोंयकार रावले. आयज तेंचे चडान चड आमी देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हो जो एकवट आमी गोंयकारांनी जो दाखयलो, तो एकवट आयज आमच्या भारतभर ही एक प्रेरणा जाल्ली आसा. हो जो लॉंगस्ट जो प्रोटेस्ट, हो हिस्ट्रीन जो आमच्या फाल्यां आमी आसतले नासतले हे, पूण हो प्रोटेस्ट आनी हो जो इतिहास हो फुडाराक सदांच उरतलो आनी हेजी याद येतल्या पिळगेक सदांच याद करून दितले की असो ह्या मिराबागचे ज्यो बायल्यो, ह्यो जाणटेले, हे तरणाटे, हे सगळे ते 3 मतदारसंघाचे लोक आनी सबंद गोंयच्या लोकांक ह्या 3 मतदारसंघाच्या लोकांनी उठयले आनी आमचे गोंय आयज आमी साल्वार केल्ले आसा. आनी तेज्या खातीर हे सगळे जे क्रेडीट आसा ह्या सगळ्या लोकांक वयता आनी हे 50% जे क्रेडीट आसा हे जे तुमी मुखार रावत सदांच आमकां हो सपोर्ट केलो, आमचो आवाज गोंयभर पावयलो आनी हे मिराबाग जो बारीकशे गांवाक आयज गोंयभर तुमी नांव मेळोवन दिलें. ह्या मिराबागच्या लोकांक तुमी आयज नांव मेळोवन दिलें. तुमचें हांव सदांच चडान चड बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमच्या शिवाय तुमी नासलेले जाल्यार ही विक्ट्री आमी केन्नाच आमकां ही विक्ट्री मेळना आसलेली.